Wow, beautiful, beautiful artist. इले टेकतलो ना. रोबोट डूम डूम रोबोट है. मिशन बेस्ट आ. हय द्या तू माझी खाताय गो. बरी हांगासर वस्तू. God knows. Yeah, Kancha, go. Let's go. कितें बेणी आता माझी. व्हडली जाय दिसता म्हाका. हय, कान कवर करून नाका ते. बरी दिसता पूण. This one किती रुपीज? ते म्हारगूच आसतले. 650. बरें आहा मात वयता जापय कशी. असं सगळं. हा गे गे. यो आमी वयता पणजे आमची सुटकेस सारकी करपाक. पळोवया थंयसर कोण गावता बी जाल्यार. जावना. हय, काल राती गेल्ली म्हापशा म्हणच्या काम जावंक ना म्हणून आतां थंय वयता. सो ट्रॅफिकूय खूब आहा आयज आनी आमी कार घेवन वयता आयज because वत खूब आहा आमचे कडेन सहन जायना हें. चला तुमी येयात आमच्या वांगडा. छोड़ के आ गई लगता है. बॅग दिवन येयले दिसता है. तो उसने बोला है. कोंकणी में बता रे. काय बाई, तेणी सांगला की ते रनरू आमची मोडला दिदीन. Thanks to दीदी. Thanks to दीदी because दीदीन मागीर कपडे काडले तितूंतले भायर. If तुमकां खबर आहा आमची चेन खंय आयली ती, कमेंट डावन बिलो. तितले लोक पळयना आमकां. चड घाल. बट तेणी आला ते रनर घालपाक म्हणजे ते चेनी घालपाक 75 75 एके चेनीक पडटले म्हणल्यार लायक 75 प्लस 75. आनी लॉक ते तो सांगता लॉक ते सेट जाला म्हणून आनी हांवें ताका सांगलो कोड आमचो हो म्हणून, बट is लायक ना हो कोड न्हू, तो जामूच जाला ते म्हणटा. सो तेणी आला तो कोड न्हू म्हणटा. ना. आमी उगडला मुगो पयलीं तेच तेका. म्हणटा ना फोटो सुद्दां आमी तेजे लॉक मारच्या पयलीं फोटो. वयल्यान तेच्या मागीर आमी ट्रिपींग सुद्दां गेले तेन्ना आमी उगडला ते बॅग. सो is लायक ते लॉकाचे आनी कितले 300 रुपया कितले पडटले, बट ते फोनान सांगता म्हटलें हेणी हे आहा जाल्यार उगडूंक एक बरे मेळटा. कसले आहा जाल्यार आनी तो सोदचो पडटलो खंय कोड आनी हें करचें पडटलें. पळय सांगलें हांवें, मागीर फोन नंबर दिवन येयला. सो हे बरें आहा तर जातले नाल्यार दुसरे लॉक मारचे पडटले. हय, तेच लॉक दुसरे दुसरे लायता दिसता आमी हांगासर दिला. VIP store हांगा आहले. हांगा हांगाची आमी ती आमची व्हडली ती बॅगां येयल्ली, ती व्हडली मिडियम सायजीची Black colour ची. ट्रॉली बॅग्स, ती बॅग ब्लॅक कलरची बॉम्बे घेवन गेली ती. सो आनी ते ते आमी घेतलेले धाकटे, ते ऑनलायन घेतलेले. सो हे आतां आमी हांगा दिला. हो कोणी केला कोण आहे तू? मेरा नाम नक्श है. मैं सुंदर सुंदर कलाकारी बनाता हूँ. ये देखो. क्या? आज देखो, मैंने मुंबई का राजा बनाया. और पहले क्या बनाया था, वो दिखाओ. पहले पर्रा का राजा. पर्रा. अच्छा है. योगर्ट खाता, ब्लूबेरीज बीन घातल्या बट त्यो ब्लूबेरीज तेन्ना फ्रोजन ब्लूबेरीज घातल्या, कलर येयला मातसो तेका. अँड आमचे कडेन आहा ग्रेप्स, ह्यो muscat grapes, and this is sweet potato. हे खावचे ना आमी ऑब्वियसली. उक्ते कोणी केला गो उक्ते? व्हडले दिसता ते ते. खावया, बरें लागचें ना हें. कितें आसा, फ्लेवर्ड न्हू न्हू फ्लेवर्ड तरी बी लागता म्हाका योगर्ट. एक एक ब्लूबेरी बी घातलें मातशें ओके लागता. आनी ते इतल्यो थंड आहात. फ्रोजन. फ्रोजन न्हू त्यो. हेका आनी आतां बरो कलर दिला पळय. कलरूच दिवंक उरले मागीर काबार जालें. ब्लूबेरीजाचो. बट हे मात बरें लागना, फॉर मी एटलिस्ट मात. बरें लागना. कशें खाता तें हांवूच जाणा. तुमी बीन हाडटा जाल्यार फ्लेवर्ड खायात. बरें न्हू ते एडवायस दिवं नाका लोकांक. ओके, फ्लेवर्ड खावं नाका, अनफ्लेवर्ड खायात. हे फालतू, हे फालतूचे. आमी एक्चुली हे फ्लेवर्ड वाले तीच खाताली न्हू, स्ट्रॉबेरी, मिक्स बेरी बीन, बट आमकां आमकां मागीर हेणी मॅसेज केल्ली श्लोकान की लायक this is better म्हणून, लायक विदावट एनी बेरीज बीन, because तितून स्वीटनर बी आसता आनी it is not like the best. This is best खातात जाल्यार. अँड तेन्नाच्यान मागीर आमी बंद केलें खावपाचें तें आनी हेच आतां आमी आतां हाडलें जाल्यार. सो thank you if तो The next day. ये देखो, ये पेट्रोल पंप वाले वो जैसे वो करते हैं ना, वैसे कर रही है. हम वॉकिंग के लिए आते ना, वो भी रोड बना दिया है भाई. देखो, बन रहा है. इधर भी स्मेल आ रही है बहुत, तो इधर अब 2 दिन नहीं चलने को आने का. कडो पियाता वो वतून दवरला. कॅबेज भाजी. आयचे जेवण अळसाण्याची रो अळसाण्याचो रोस, सुरय शीत, कॅबेज भाजी, पोपायेची भाजी, पापड, चटणी, छोले. छोले ते मशरूम ते. सॉरी, मशरूम, चटणी. आणि डाळ चालू आणि डाळूय चलता. बटाट करता. बाबा शेफ, तुम्ही दाखवा म्हाका. Simple recipe, bestie guys. This is very easy. This doesn't need व्हडलें कुकिंग. बट जेन्ना हांव करता तेन्ना तेजी टेस्ट इनहेन्स जाता आनी सारकी बेस्ट लागता. सांगू हांव कितें, सांगू हांव कितें? व्हिडिओ शूट करता, सो हें पळोवपाक तुमी विसरूं नाकात. Later that same evening. क्या हुई ये आपड़ी आपड़ले. 5 मिनट साइलेंस है शायद से. कसल्याक आसता.